ऑलरेडी लेट एक्विशन झाला. ॲटलिस्ट एक 100 मीटर स्ट्रेस जर दोन्ही वाटेनी 3-3 मीटर जर कटिंग करून वायडनिंग करीत न्ही जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. काल सुद्दां आमची उलोवणें जालां आनी आतां सुद्दां 5 मिनटां पयलीं उलोवणें जालां. तो आमकां कितें तरी करुया. आतां पळोवया ह्या 2 दिसां भितर कितें करता ते. एक्सिडेंट काय म्हणटा कर्नाटकाची गाडी कर्नाटक वचपा वयताली आनी फोंड्या वचपा वयताली. दोगांयचे हांगेले समोर ठोकर जाली. ह्या बोलेरो गाडयेन एक बायल मनीस आशिल्ली डायबिटीज पेशंट ती ऑलरेडी एक पेशंट म्हणून आसा. तिका बरोच माल लागला. आणि अर्टिगा आसा ते ड्रायव्हर सगळे चिड्डले. फायर ब्रिगेड येवन तांकां काडलेले आसा. शिफ्ट केलें तांकां जीएमसीन. अशें आयकता की ड्रायव्हराचे हात आनी पांय दोनी हें जाले म्हणून डॅमेज जाले म्हणून. 10 ते 12 दीस जाले आसा. सामके एकार एक एक्सिडेंट जायताले आसा. हेजेर मेन रिजन कितें आसा तुमी जर फाटल्यान पळयता आसतले जाल्यार 4 लेन आसलेलो आनी 4 लेन आसल्या कारणान कितें जाता लोक ते स्पिडीन गाडी येता आनी मदींच मागीर सडनली कितें जाता हांगासर नॅरो रोड वन वे जाल्ले आसा. ते गाडी येता पळय ती एक लेन धरून येता. एक लेन धरून अशें येता एके सायडीच्यान येता आनी हांगा मागीर तो अशी नॅरो रोड जाल्ल्या कारणान तेच डायरेक्शनान उरता आनी ते सायडीच्यान गाडी येता आसतना ते नॅरो रोड आसा आनी ते डायरेक्टली थंय इम्पॅक्ट जाता. आनी हांव सरकार कडेन मागता कितें म्हणून मेन म्हणून ते वायडनिंगाची खरेंच अत्यंत गरज आसा. कारण तुमी हे सायडीच्यान पयलीं झाडां झुडपां वाडलेली प्लस ते सायडीच्यान पळयता जाल्यार फ्लायओव्हराचें जे कितें हें आसा म्हणजे कॉन्क्रीटचे पार्ट्स आसा ते आसा हे वायडनींग करचे जेणे करून गाडी हे सायडीच्यान ते सायडीक दिसपा जाय म्हणजे ते मात तरी कंट्रोलान येतले. आनी ताका लागून हांव गोवोरमेंटाक परत रिक्वेस्ट करता हो आतां एक्सिडेंटल झोन जाल्लो आसा. पयलीं खांडेपार म्हणटा तो जाल्लो आतां पार उजगांव म्हणटा तो एक्सिडेंटल झोन जाल्लो आसा. दिसान दीस एकटो मरत आसा एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आयज पळयता आसतल्यार तुमी 7 जाण इंजर्ड जाल्ले आसा. कारण तो फोंडेच्यान तो वयतालो बेळगांव सायडीन वयतालो तिणी डायरेक्ट बॉलरूक इम्पॅक्ट केल्ले आसा. आनी ती बॉलरून जी आशिल्ली ती खंय तरी जीएमसीन ट्रिटमेंटाक वयताले तांकां हांगाच एक्सिडेंट जाला आनी ती त्रासान पडले. सकाळी 7:15 बोलेरो आणि गाडी खंयची अर्टिगा बोलेरो आणि अर्टिगा